हांव विठ्ठल नायक, प्रेसिडेंट फार्मर्स क्लब ऑफ नाशनला. आमची फाटली जेन्ना मार्चान मिटींग जाली शेतकाऱ्याची, त्या मिटिंगेन हांवें थारलें की नाशनला आनी हल्दोणा गांवांत जी पडींग शेतां आहा ती खंय तरी आमी क्लबाच्या थ्रू चालू करची. आनी ती करता आसतना जी गिमान आमी भाजी रोवची आनी पावसान खंय तरी भात रोवचें हें आमी थारायलें. आनी तें करता आसतना जर तर आमकां भाजी जर पळोवपाक जाय जाल्यार आमी खंय तरी एक सावथाक वयचें अशें आमी डिसायड केलें. आनी त्या हितूनसून हांव आमच्या झेडवो, आमची उमा जोशी आहा, आमचे बार्देश झेडवो, तिका वचून मेळ्ळो आनी तिका सांगलें की आमकां खंय तरी एक सावथाक एक धार बांदोडा सारकिल्या गांवांत व्हरचें आनी थंय आमकां पळोवपाक जाय की कॅबेज कशी रोयता, कॅरट कशें रोयता हें आमकां पळोवपाक जाय म्हणून. तेन्ना तिणी म्हाका रिप्लाय दिलो की आपूण तेका हांगासरूच आफयता म्हणून. आमी थंय वयचे न्हू जाल्यार त्या शेतकाऱ्याकूच आपूण हांगार आफयता. तेन्ना हांवें तिका परत रिप्लाय केलो की जर तर म्हटलें आमकां जर तो हाडून दाखोवपाक जाय जाल्यार त्या बऱ्याच म्हटलें आमी युट्यूबार आमकां पळोवन म्हटलें सगळें कळटा. जेन्ना आमकां प्रॅक्टिकली म्हटलें वचून हें करपाक जाय तेन्ना ती कशीच आयकली ना. म्हणटकूच हांवें तें व्हडलें हें घेवन बसलो ना, हांवें तें सोडून दिलें. मागीर तें जाता आसतना फाटल्या वेळी पावस येयलो. पावसांतलें जेन्ना आमी शेत केलें, शेत करता आसतना आमचें टार्गेट आसलें की 1,00,000 एरिया हे फावट काडपाची फर्स्ट टायम. आनी त्या हेचे वरसून आमी लोकां कडेन एपिलूय केल्लें की आमकां खंय तरी मदत करची. आनी ती करता आसतना खंय तरी तितून आमकां तितलो जाय तो सपोर्ट मेळ्ळो ना. आनी ताका लागून आमी खंय तरी 45,000 मेरेन आमी शेतां ही चालू केली. आनी ती करता आसतना जेन्ना आमी ओपणी जाली आमची, ओपणी जाल्या तेन्ना आमी झेडवोक कॉन्टॅक्ट केलो आनी तिका सांगलें की मॅडम तुमी येवन पळोवचें आमी जी शेतां चालू केल्या ती. तर ती आयज मेरेन आमच्या शेतान पांय दवरलेलो ना तिणी ना, तर एक स्टाफाक तेणी धाडलेलो आहा की वचून ते पळया कितें केलां पळय तें. हांव खरेंच एप्रिशिएट करता आमच्या MCOक जो सतीश केरकर, जेंच्यांनी मिडियाचे थ्रू जेन्ना न्यूज तेंच्यांनी पळयलो ते स्वता हांगासर येयले शेतार आमच्या आनी आमकां विचारलें तेंच्यांनी कितें हेल्प जाय जाल्यार आमी तुका करपाक रेडी आहा. तेन्ना खंयच हेल्पाक लागून तूं फाटीं सरपाची गरज ना, आमी सदांच तुमच्या फाटल्यान आसतलीं. तेचे वरसून आमी मशिनरी खंयची जाय आमकां पावसान खंयची चलतली ती सुद्दां तेणी अरेंज करून दिली. आनी बरें काम तेणी केलें. तेणें आमी काडलें बरें पिकूय आमकां बरें येयलें. जेन्ना थोडे क्रॉप डॅमेजूय जाले. आनी हें सगळें करता आसतना खंय तरी जेन्ना क्रॉप येता ते क्रॉपाक खंय तरी आमकां सपोर्ट प्रायज मेळपाचो आसता. तो सपोर्ट प्रायज मेळटलो जाल्यार आमकां खंय तरी ती एरिया 114 आसची पडटा कृशी कार्डाचेर. कृशी कार्डाचेर 114 एरिया आसची पडटा. आनी ती करता आसतना खंय तरी हांव वचून परत कॉन्टॅक्ट केलो आमच्या झोनल एग्रीकल्चर ऑफिसराक, जी उमा जोशी आहा ती. तिका सांगलें की खंय तरी म्हाजी एरिया जी हांवें केलां शेत ते खंय तरी एड करची म्हणून जी म्हाज्या कृशी कार्डाचेर. तर ती म्हाका सांगता की तूं तेंची NOC घेवन यो, जे शेतकार आहा ते. हांवें सांगलें तें वर्बल म्हटलें, तें कितें म्हाका कितें शेत नांवार करपाचें ना की शेत फुडें दवरपाचें ना, तें फक्त जे रोवलां तें सपोर्ट प्रायज मेळपाक लागून. ती कशीच आयकना जाली. लास्टाक ह्या डिसिजनाचेर पावली म्हाका की तूं एफिडेवीट दी म्हणून लागली. तें म्हणटा हांवें म्हटलें बरें हांव तुका एफिडेवीट दितां की ती फक्त सपोर्ट प्रायजाक लागून. एफिडेवीट दिलां फुडें म्हाका म्हणटा लागली आपल्याक आतां व्हेरीफाय करचें पडटलें खरेंच तुवें लायलां काय ना तें. हांव म्हणटा कितें तूं झोनल एग्रीकल्चर ऑफिसर, इतली जेन्ना शेतां आमी पडींग चालू करता, तुवें जर तेन्ना जर येयल्ली हांगासर शेतान पळयल्लें जाल्यार तुका कळटलें आसलें. आयज